नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. दर एकल्यान हक्कां सयत कर्तव्याक पालो दिलो जाल्यारूच घटनेची प्रभावी कार्यवाही शक्य आसा. समान नागरी कायदो तशेंच एक देश एक वेंचणुकेची कारवाय जावपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गोंय विद्यापिठांत घटनेच्या 75व्या वर्सा निमतान आयोजीत कार्यावळ जाली. हे कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून मुखेलमंत्री उलयताले. कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम, मुखेल सचीव डॉ. व्ही. कांडवेलू, गोंय विद्यापिठाचे कुलगुरू प्राध्यापक हरिलाल मेनन, निवृत्त न्यायाधीश सिद्धार्थ मृदुल हे कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. भारतांत घटनेप्रमाण लोकशाय चलता. घटनेचे हक्क आनी कर्तव्यां दिल्या ताची जाण सगळ्यांनी दवरपाक जाय अशें मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार सांगलें. दादलो आनी बायल हांचे मदीं समानताय हाडपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी बायलां खातीर 33% राखीवतेचें विधेयक हाडलें. उदक, रस्ते, वीज ह्यो सुविधा कांय कडेन आजून पावंक ना. घटनेक पालव दिवन देशाच्या उदरगती खातीर डिजिटल इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, स्वच्छता अभियान मोहीम प्रधानमंत्र्यांनी राबयली. विकसीत भारताचें सपन पुराय जावपा खातीर दरेकी भारतीयाचें योगदान म्हत्वाचें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. हे वेळार मणिपूर उच्च न्यायालयाचे निवृत्त मुखेल न्यायाधीश सिद्धार्थ मृदुल हांचे मुखेल उलोवप जालें. महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुकेंत मेळिल्लीं मतां आनी मतमेजणी हातूंत फरक आशिल्ल्याचो आरोप करपी ऑनलायन न्यूज पोर्टलाचो अहवाल वेंचणूक आयोगान न्हयकारलो. वेंचणूक आयोगान ही खबर दिशाभूल करपी, चुकीची आनी फटीची आसा अशें म्हळां. सेंद्रीय शेतीचें म्हत्व आनी रासायनीक शेतीचो दुश्परिणाम हे लोकांक कळला. रासायनीक शेतीचो दुश्परिणाम व्हड प्रमाणांत जाला आनी हेच प्रमाण अभ्यास चालीक लागला. हाचे दुश्परिणाम लोकांक कळ्ळ्यात आनी दर एक शेतकारांक भलायके विशीं सादूर जाल्ले आसात. भलायकेक कितें बरें हाचो लोक विचार करतात अशें शेतकी संचालक संदीप फळदेसाय हांणी सांगलां. सेंद्रीय शेतींत पिकावळीचो खर्च वाडटा, देखून आमी गोंयकारांनी शेतकारांची व्यथा समजून घेवन तांकां तेंको दिवपाक जाय असो उलोय तांणी मारलो. शेतकी संचालनालय 30 नोव्हेंबर ते 1 डिसेंबर मजगतीं मडगांवां कृशी विज्ञान भवनांत गिरायक आनी विक्रेते मेळावो घडोवन हाडटले. ह्या मेळाव्या विशीं म्हायती दितना संचालक संदीप फळदेसाय उलयताले. मुखेलमंत्री आनी आमचे मार्गदर्शक शेतकी मंत्री रवी नाईक हांचे फुडारपणा खाला शेतकी खातें आपलें काम मुखार व्हरत आसा. हें काम मुखार व्हरता आसतना खातें राज्यांचो 34 येवजण्यो आनी केंद्रीय 11 येवजण्यो राबयता. तातूंत गोंयची 60% भागीदारी आनी केंद्राची 40% भागीदारी आसा. पूण 2 येवजण्यो अश्यो आसात तातूंत 100% अनुदान केंद्रांतल्यान मेळटा. तातूंतली एक येवजण परंपरागत कृशी विकास येवजण जावन आसा आनी हे येवजणे खाला शेतकारांक सेंद्रीय पद्दतीन पिकावळ काडपा खातीर प्रोत्साहन दिता अशें फळदेसाय हांणी सांगलें. मडगांवां कृशी विज्ञान भवनांत 2 दीस चलपी परिशदेंत सेंद्रीय शेती, जैवविविधताय संवर्धन, ब्रँडींग आनी मार्केटिंग, डिजिटल मार्केटिंग, ई-कॉमर्स हे विशयां वांगडा सेंद्रीय शेती, सैमीक शेती, सेंद्रीय शेतीचो दर्जो वाडप, सेंद्रीय पद्दतीन शेत रोवपी शेतकार आपलो अणभव हे परिशदेंत मांडटले. नारी शक्ती से जलशक्ती अभियान 2024 खाला जिल्लो पावंड्यावेली जागृताय कार्यावळ फोंडेच्यान 28 नोव्हेंबरा सावन सुरू जातली. उदका संवर्धन कार्यावळीत बायलांचो सहभाग म्हत्वाचो अशें सांगून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हें अभियान चालीक लायलां. फोंडेच्या मार्केट यार्ड सभाघरांत 28 नोव्हेंबराक सकाळीं 10 वरांचेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं कॅच द रेन जागृताय अभियान चालीक लागतलें. शेतकी मंत्री रवी नाईक तशेंच उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर हे कार्यावळीक हाजीर आसतले. दिसभराच्या ह्या कार्यावळीत पावसाचें उदक कशें धरप आनी सांठोवप, उदका स्रोत खात्याच्यो लोक कल्याणकारी येवजण्यो, शेतकी खात्याच्यो कल्याणकारी येवजण्यो तशेंच सरकाराच्या हेर येवजण्यांची लेगीत म्हायती मेळटली अशें संबंदीत खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी कळीत केलां. मुरगांव बंदरांतल्या प्रदुशणाक आळाबंद घालपाक उपाय करून लेगीत प्रदूषण जायत रावलें जाल्यार ताका विरोध करपाक आपूण मुखार आसतलो अशें मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकर हांणी म्हळां. मुरगांव बंदरांतल्यान आयात निर्यात वाडोवपा संबंदी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सोमारा दिल्लींत केंद्रीय मंत्री सोनोवाल हांचे कडेन भासाभास केली. ते बद्दल मुखेलमंत्र्यांचे उपकार आठयल्या उपरांत खबराकारां कडेन आमोणकर उलयताले. मुरगांव बंदरांतल्यान जावपी प्रदुशणाचेर आळाबंद हाडपा खातीर सध्या डोम उबारपाचें काम सुरू आसा अशें तांणी हे वेळार सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.